सगल्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. बाय मोगाचो येवकाराच्या मिसाच्या बलिदानांत आज आमी किरीत भाशेन मिसाची मांडावळ सांबाळटा. मरिया मागदालेन समुदाय ग्रीन व्हॅली हे सगळ्या हांगासर ह्या सॅक्टरान रावतले आमच्या बाबा भयणांक आनी तांच्या कुटुंबाचेर देवाचो आशिर्वाद पडूं म्हूण मागुया. तशेंच मागुया आमची पासत, आमच्या गोरच्यां पासत, पिडींत आसलेल्या आमच्या बाबा भयणां पासत. मागुया इस्रायल आनी पालेस्तिनांचे मदें सवस्काय शांती तांणी बेगीनूच आपले मदें ती समजुणी हाडूंक. तशेंच मागुया युक्रेन आनी रशिया हांचे मदें अदीक आनी अदीक तांणी आपले हे झूज सोंपोवंक आनी एकामेका सवें बरे भावपणाचे संबंद हाडूंक किरीत भाशेन तांचे खातीर मागुया आमच्या तरणाट्यां खातीर. हे दिसांनी जायते अपसूय घडटात, एक्सिडेंट जावन भुरगे मरतात. किरीत भाशेन अदीक आनी अदीक आपल्या जिवितान बरें आसा तें तांणी सोदून काडूंक, देवाक मानता तें जिवीत जिवंक आनी आपल्या जिवितान ह्या नातालांचे परबेक बऱ्या मनान बऱ्या काळजान तयार जावन तांचे खातीर मागुया. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी. आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवोळ तुमचे सवें आसूं. मोगाच्या भयणी भावानो, केदो व्हडलो खुशालकायेचो समारंभ आमच्या उमऱ्यार आसा. आयज जावन आमी जेजूच्या जल्माचे परबेची लागशिल्ली तयारी सुरू करता आनी त्याच बरोबर आयज आमी क्रिस्तांयांचो तिसरो आयतार समारंभता. ह्या आयताराक आमी संतोसाचो आयतार वो गावदेत संडे म्हणटा, कारण ह्या आयताराचो समारंभ आमकां खुशाल जावंक आपयता. आयचो आमचो विशय सदांच खुशाल रावात. ह्या मिसांत येवचो आसा तो जेजू आमचो सोडवणदार आनी तोच आमकां तशेंच गरिबांक आनी दुखेस्तांक बरी खबर घेवन येता. हाका लागून सगळ्या वेळार आनी सगळे सुवातेर आमी ताका आर्गां दिवंक आनी खुशाल जावंक जाय. संतोसाच्या उमाड्यांनी भरून देवाक वाखाणुया आनी शिताबेन ह्या मिसाच्या बलिदानांत वांटो घेवया. तेच भाशेन आयज पाप साहेब फ्रांसीस आपलो जल्माचो दीस मनयता. ताका पवित्र आत्म्याची कृपा आनी कुडी आत्म्याची बरी भलायकी मागुया. आनी बाबा भयणी पवित्र रितीन फावो ती पुरी वांटो घेवचे खातीर पयले सुवातेर आमच्या पातकांची दूख धरुया. देवा आनी एकामेका लागीं बोगसोने मागून सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सोर पदवेदार देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हसोगण्या उच्चारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट आदारून आनी बरी सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत बायगून सदांच सांगवान मेळ्ळी सगळ्या देवदूतांक आनी भोगतांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो मुशी खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनवती करात म्हूण प्रार्थना. सूर पदवेदार देव आमची काकूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूंक.
प्रार्थुया. देवा आमच्या मोगार बापा, आमी तुजी भुरगीं सोम्या जेजूच्या जल्माचे पोरबेक काळजाच्या उमाड्यांनी उंतरेकून रावता. येदो व्हडतो सुरवंडार आमकां हाडटा तो आनंद भोगूंक आनी ताचो जल्म सदां व्हडा संतोशान संभ्रमूंक आमकां फावो कर म्हूण विस्वासान आमी मागता. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेतान राजवत चलयता सासणाच्या सासणांक. इजायास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेले वाचप. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिशेक केला. गरिबांक बरी खबर दिवंक, फापसोल्ल्या काळजांक बरी करूंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक पोत्तून नदर दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडोवंक, सर्वेस्पराचे कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, दुखेस्तांक बुजवण दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हांव सर्वेस्परा सवे कुशालकायेन मुरगोडटां आनी म्हजो आत्मो म्हज्या देवा सवे संतोशान बोल्ला. फुलांच्या जेल्यान नेटयलेल्या एका न्हवऱ्या पोरी आनी भांगारान श्रिंगायलेल्या एके ओकले भाशेन ताणें म्हाका न्हेसयलो. तारुणाच्या आंगोस्त्रांनी आनी प्रमाणीकपणाच्या शेल्यान म्हाका गुटलायलो. जशी जमीन झाडां उत्पन्न कोत्ता आनी बागेंत बियां किल्लून वयर सोदतात, तशेंच सर्वेस्पोर राष्ट्राचे नदरे मुखार प्रमाणीकपण आनी वाखाणणी किल्लून वयर सरोशी कोत्तलो. देवाचें उतोरें. आमचो जबाब जातलो. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. सगळीं म्हणुया. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. ताणें ल्हानवीक चाकोनीचेर दिश्ट घाली. सगल्यो पिणकां म्हाका बागी म्हणटल्यो. सोर बोलिश्टान म्हाका केली ओंजापां. पवित्र ओचीत सदां ओचीत ताचें नांव. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. आपली भोक्ती कोत्तोल्यांताय आमचो देव पिणके पिणकेन काकलूत दोया दाखयता. आपलो बोलिश्ट हात उबारून सर्वेस्पोर काळजांत मनांत गोड दोत्तोल्यांक धांवडायता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. पोदवेदारांक सोदरा वयले शेवटिता. ल्हानविकांक तो माये मोगान वयर काडटा. बुकेलोल्यांक दादोस कोत्ता देण्यांनी. ग्रेस्तांक जाल्यार खाली करून परतिता. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. उगडास धरून आपल्या दोयाल मोगाचो इस्रायलाक आपल्या चाकराक बाळगिता. अब्राहमाक आनी ताच्या दू पुतांक दिल्लें उतर विस्वाशी देव सांबाळटा. जबाब. म्हजो आत्मो सर्वेस्पराक वाखाणटा, म्हज्या तारका देवा सवे मुरगोडटा. भाग्योंत पावलून तेसोलिनाकारांक बरयलेलें पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणींदो, सदांच खुशाल रावात. थांबून आसतना मागणें करात. जाता तें जावं सदांच आर्गां दियात. कित्याक जेजू क्रिस्ता सवे तुमी तशें केल्लें देवाक जाय. आत्म्याचो स्वास दामून दवरी नाकात.
भाकणेची बेपरवा करी नाकात, पूण सगल्यांची तपासणी करून कितें बरें तें गोठ सांबाळात. सगले तरेचें वायट पयस करात. शांती दिता तो देव तुमकां सगले वाटेन पवित्र करूं आनीक आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां मुणगे तुमचो आत्मो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूंक तुमकां आपयल्यांत तो विस्वासी आनी बासायला तें शांतीत पावयतलो. देवाचें उतर हें. उद्गाराक उबी रावया. सर्वेस्पराचो आत्मो मुजेर आसा. गरिबांक बरी खबर दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हालेलुया. सर्वेस्पो तुमचे सोवे आसूं. जुवावा पोरमणी जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. देवान धाडलेलो कोणीक मनीस आसलो, ताचें नांव जुवांव. सगल्यांनी बावाड दवरचे खातीर उजवाडा विशीं गवायकी दिवंक म्हूण तो गोवाय कसो आयलो. तो आपुणूच उजवाड न्हय आसलो, पूण उजवाडा विशीं गवायकी दिवंक तो आयल्लो. ही जुवांवाची गवायकी तूं कोण गाय म्हूण ताचे लागीं विचारूंक जेन्ना जुदेवांनी यादनिकांक आनी लेवितांक जेरुसलेमांत पाठयले तेन्ना ताणें सारकें परगोट केलें. ताणें ना म्हणलें ना. ताणें उक्तेपणी सांगलें, हांव क्रिस्त न्हय. आनी ताणीं ताका म्हणलें, तूं कोण तर? ताणें तांकां म्हणलें, हांव एलिजा न्हय. तूं प्रवादी बी? आनी ताणें म्हणलें, ना. तेन्ना ताणीं ताका म्हणलें, अशें जाल्यार तूं कोण? आमकां पाठयल्यात तांकां आमी कितें सांगचें? तुजेच विशीं तूं कितें म्हणटाय? जुवावान म्हणलें, इसायास प्रवाद्यान सांगून दवरला, सर्वेस्पराची वाट नीट करात. असो अरोण्यांत एक ताळो बोब मारता, हो ताळो हांव. तांकां फारिसेवांनी पाठयलोले. तांणी ताचे लागीं आनिकूय विचारलें, तूं क्रिस्त न्हय, एलिजाय न्हय आनी प्रवादी न्हय जाल्यार स्नान कशें दिताय? जुवावान परतीपाड केलो, हांव स्नान दिता तो उदकान दिता, पूण तुमी ओळखो नाशिल्लो एकलो तुमचे मदें आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. हे बेतानियेंत जॉर्दानाचे पोलतोडी जुवांव स्नान दितालो थंय घडलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. मोगाळ बाबा भयणीनो, क्रिस्त येण्याचो काळ आमगे क्रिस्त येण्याच्या काळांत आसा तेन्ना आयच्या तिसऱ्या आयतारांत आमी भितर सोदता आनी आमी दुसरीच वाट थंयसर पेटयल्या. गावदेते म्हणजे खुशाल, सदांच खुशाल रावात, रिजॉयस ऑलवेज म्हणजे संतोसाचो आयतार आमी आज पाडटा. कित्याक जेजू येवचो जालो आनी लागशिल्ली तयारी आमी आजतान सुरू करता. कितें भाशेन जेजूक आमचे मदें घेवंक, जेजूक आमचो सरवंडार कसो दुसऱ्यांक आमी अदीक आनी अदीक परगटूंक आनी जेजू आमच्या जिवितान राज करूंक आज कितें भाशेन व्हडे उमेदीन हो आयतार आमी पाळटा.
हाका लागून आमच्या जिवितान हे थांबोनासतना देवाक सदांच आमी मागणें करूंक, सदांच आमी जाता तितली आर्गां दिवंक आनी सदांच कुशाल रावंक बागयून पावलून तेसलोनिकारांक बरोवन आपले चिठीन सांगलां. हाका लागून खुशालकायेन हो आयतार आज आमी पाळटा. इट्स अ संडे ऑफ जॉय, संतोसाचो आयतार. इट्स अ संडे where we keep vigil for the coming of our Savior Jesus Christ. It's a Sunday wherein we are supposed to be prepared for His coming. It's a Sunday wherein we are supposed to renew ourselves for the coming of our Savior, not only for us, but for the whole of humanity. Kirit Bashin Munshachi Sodwon Zaung for the redemption of mankind. Ami Kirit Bashin Toyar Zaton. ह्या संदर्भान बाबा भयणीनो आयच्या सेवा धर्मांत एक धाकटुली गोडणी आयल्या ताचे विशीं सांगता. थंयसर सांगता दोगां कुटुंबां आसलीं. हे कुटुंब एका शारांत पयसुल्या रत्नागिरी शारांतान रावंक आयलें. मडगांव आगाडी थंयसर अशें म्हणटात, हांव बेश्टी नांवां घेता गांवचीं, पूण ती रावंक आयलीं. आनी थंयसर ताणें एक जागो घेतलो. हो जागो घेवन आपलो दिसपटो जिवीत आपले थंयसर ती शेत रोवन भाजीपालो रोवन आपलें जिवीत ती सारताली. अशें सारता आसतना दिसपोटी आपल्याक बरो येस मेळटा तो तांणी पळयलो. म्हणटच थंयसरूच रावंक तांणी थारायलें. अशें आसतना तांच्या शेजाऱ्याक आनीक एक कुटुंब आसलो. डॉमनीक वो मारिया तांचो एक कुटुंब आसलो आनी हांगासर दुसरो कुटुंब आसलो. आनी ह्या कुटुंबा बरोबर बरो संबंद तांचो आसलो, कित्याक तोवूय कुटुंब आपूण सदांच शेत रोयतालो, भाजीपालो रोवन आपलें जिवीत सारताली. दोगांय हे कुटुंब एकठांय मेळून आपल्या जिवितान बरें आसा ती कोता खुशाल ती आसली. मागण्यांत वेट सारताली, देवाक सदांच आर्गां दितालीं, आपल्या जिवितान सदांच खुशाल रावंक प्रयत्न ती करतालीं. असले वेळार ह्या रत्नागिरीतान आयिल्ल्या कुटुंबाच्या जिवितान एक संकोश येता. तांच्या घरा गांवघरा तांचो वडील बरो ना जाता आनी तो तांकां उलो मारता, आपल्याक येवन निमाणो तुमी आदिवस करचो. असले वेळार ती आपले सगळे आसले तितलेय डॉमनीक आनी ताच्या कुटुंबाच्या हातान दितात आनी आपूण आपल्या गांवांत वेतात. थंयसर गेल्या उपरांत 2 वर्सां उपरांत परतून तीं हांगासर मडगांवां येतात आनी तांकां व्हडली उमेद आसना, कित्याक तांच्या जिवितान ती समजतात सगळें पाड जालां आसतलें. आमी शेत रोयताले तें पाड जालां आसतलें वो आनी कितेंय जालें. पूण तांच्या ह्या खुशालकायेन उदीक दुपेट जावंक ती पळयतात की डॉमनीक आनी ताचो कुटुंब व्हडी खुशालकायेन बाबा भयणीनो तांकां येवकार दितात. आनी हो येवकार पडून ती सगळींच बाबा भयण आपल्या जिवितान चिंतेस्त जातात. कितें केलें काय ताणें? आमची सगळी जमीन विकली, आमकां नाडली काय? हो प्रश्न तांच्या मनांत येना, पूण ती विस्वासान डॉमनीक आनी ताच्या कुटुंबाचेर पाती येतात. असले वेळार डॉमनीक पासबूक काडून तांच्या हातान दिता आनी तांकां तांच्या घरा व्हरता. शेत थंयसर रोयलेलें आसता, भाजीपालोय तांणी रोयलेलो आसता. हें पळोवन खुशालकायेन हो रत्नागिरीचो कुटुंब खुशाल जाता. आनी डॉमनीक म्हणटा, ही आसा तुमची पिकावळाची हिशोब. जी पिकावळ जाल्ली ती आमी विकली आनी तुमचे पयशे बँकान आसात. हो भयणीनो, हें पळोवन ती खुशाल जातात, कित्याक जें कितें ती उमेदीन आवडेताली ह्या कुटुंबा विशीं तें तांकां फावो जाता. हाच्या वाचपांनी आमकां हेंच मेळटा. देव मनशाचो मोग करता, देव मनशाक सांडिना, देव निर्वाशी जाल्ले पोरजेक आश्वासन दिता. हें आमी आयच्या पयल्या वाचपांनी इसायास प्रवाद्याच्या पुस्तकान आमी आयकता. आनी भाऊ भयणीनो, हेंच वाचप आमी पयल्या आयताराक आमी क्रिस्तांवाच्या फर्स्ट संडे ऑफ एडवेंट थंयसर आमी वाचलेले सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात. आनी हेंच वाचप परतून एकदां आमकां मेळटा. हाचो ऑथर कोण तो सारको नकळो अशें म्हणटात आमचे देवशास्त्र आसात ते, पूण म्हणटात की हेंच वाचप परतून एकदां मेळटा आमकां. इसायास प्रवाद्याचे 61 हांवें 1 ते 2, 10 ते 11.
आनी थंयसर इसायस प्रवादी निर्वाशी जाली, बाबिलोनियांक तान गुलामपणांत आयलेली पोचेक पोतून आश्वासन दिता आनी म्हणटा, निराशी तुमी जाय नाकात, सर्वेस्पराचेर विस्वास दवरात, कित्याक ही सगळीं भाऊ भयणो पोरसां एक निराशी जावन परतून आपल्या गांवांत येता तेन्ना पळयतात तांची जमीन पाड जाता, जनावरां मरून काबार जातात, तांची घरदारां सगळीं मोडून वेतात आनी सगळेंच पाड जाल्लें ती पळयतात, तांची काळजां दुखाबरी जावन फाफसुल्लीं जातात. असले वेळार आश्वासन येता, ताणें म्हाका अभिशेक केला गरिबांक बरी खबर दिवंक, फाफसोल्ल्या काळजांक बरी करूंक, कोयद्यांक सुटका परगटूंक, कुड्ड्यांक परतून नदो दिवंक, जुलुमांक सांपडलेल्यांक सोडूंक, सर्वेस्पराचें कुरपेचें वरोस आनी आमच्या देवाचे जोडटेचो दीस परगट करूंक, दुखेस्तांक बसोवन दिवंक ताणें म्हाका धाडला. हेंच करूंक जेजू आयलो. जें कितें इसायस प्रवाद्यान बाकीत केल्लें बाबा भयणीनो, तेंच करूंक जेजू ह्या संवसारान देवान ताका आपल्या पुताक पाठयलो आनी देवान आपल्या पुताक पाठोवन फाफसोल्ल्या काळजांक बुजवून दिवंक जेजून प्रयत्न केलो आनी जेजून सगल्यांची आमची सोडवण केली. पूण ताच्या आदीं आपल्या प्रवाद्याक ताणें पाठयलो. हो प्रवादी जावन आसलो जुआंव बातिस्त आनी जुआंव बातिस्तान अशें अरोण्यांत बोबाड मारली आनी ताणें म्हणलें, सर्वेस्पराची वाटो तयार करात, ताचो मार्ग नीट करात. आमच्या जिवितांत देव आमकां तरेकवार भाशेनी आमची काळजां तयार करूंक आमकां देवाचें उतर परगटात. तरेकवार पवित्र सभा आमकां नवसोदणी जावंक हो कार्ड दिता, क्रिस्तियानाचो कार्ड. आमी खंयच्या मनान हो कार्ड घेता तो आमकां आज विचार. खरेंच आमी जेजूच्या येण्याक तयार आसाव? आर वी प्रिपेर्ड फॉर द कमिंग ऑफ क्रायस्ट? आर वी प्रिपेर्ड टू सेलिब्रेट हीज बर्थडे ऑन द 25th? आमकां विचार. खरेंच आर वी फिजिकली प्रिपेर्ड? वी नो, कित्याक आमी सगळीं भायली गोणगोणान तयारी करता, पूण आमची अंतस्करणाची तयारी आमी करता काय? आमी खरेंच आमच्या जिविताची नवसोदणी करून ह्या सोमयाक घेवंक आमी तयार आसाव? ना जाल्यार भाग्योंत पावलू तेसलोनिकारांक आपल्या चिठीन बरोवन कांय बरी उतरां म्हणटा, सदांच खुशाल रावात, तांबोनासतना मागणें करात. 3 वस्तू मागता आनी जाता तें जावं, सदांच आर्गां दियात, कित्याक जेजू क्रिस्ता सोबेत तुमी केल्लें देवाक जाय. म्हणटच भाव भयणीनो, आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो भाग्योन पावलून कोश्ट बाबा भयणीनो सोंसले, तो आपल्या जिवितान बोणकुडी नासलो. आपल्या जिवितान 3 पावटी दांड्याचो मार ताणें खालो. आपल्या जिवितान बाबा भयणीनो दुसऱ्यांनी ताका 3 पावटी बाबा भयणी ताचें तारू फुटलें, इतलें की लोकांनी ताका भायर आयलो. एका दिसाक तो आख्खी रात आनी आख्खो दीस दर्याच्या लारार आसलो. इतलें तो आपल्या जिवितान सोंसता आसतना जेजू क्रिस्ता पासत ताणें हें सगळें केलें. आत्म्याचो स्वास म्हणजे आमचे भितर जेवा पवित्र आत्म्याची कृपा दिल्या ती दामून दवरी नाकात. बांकणीची बेपरवा तुमी करी नाकात, कित्याक प्रवादी तुमकां येतात देवाचें उतर परगटात. म्हज्या जिवितान तर हांवें दुमाळो सोंसला, हांव सदांच देवाक आर्गां दितां, सदांच हांव खुशाल. बाबा भयणीनो, हांवें तांबो नासतना मागणें केलां. पयली वस खुशाल आमी रावंक गरज, कित्याक जेजू येवचो जालो. जेजू केन्ना येतलो तें आमी नको. गेल्ल्या आयताराक आमी म्हणटा जायतीं वर्सां देवा मुखार 1 वरस आनी जायतीं हजाराची वर्सां देवाचे नदरे मुखार घडीक 1च वरस. आमी जायतीं वर्सां बोबाड मारता, येवचो जालो, येवचो जालो, येवचो जालो. घडीक देवा मुखार तें 1च वरस जाय, तीं वर्सां. पूण आमी किरीत भाशेन खुशाल रावन ह्या आमच्या सोमयाक घेवंक तयार रावंक आमी राजी आसूंक. दुसरी वस्त, तांबो नासतना आमी मागणें करूंक जाय. कितलीं जाणां आमचे मदें तांबो नासतना मागणें करता तो आमकां विचार करी. आर वी रियली सेयिंग आवर डेली एडोरेशन टू द लॉर्ड, आवर डेली प्रेयर्स, आवर डेली मास डू वी अटेंड? आमकां विचार. बाबा भयणीनो, खरेंच आमी ह्या संदर्भान आमी नातालांची परबेची तयारी करता आसतना आमी खरेंच आमच्या जिविताची नवसोदणी करूंक तयार आसाव?
डू वी एवर गो फॉर कन्फेशन? आमकां विचार. संदानाचो साक्रामेंत ह्या दिसांनी आमकां मेळटा. उदीक आनी उदीक बोबाड मारतात, कुमसार जायात. उदीक आनी उदीक तयारी तुमची करात. न्हूच भायली गोणगोणान पूण भितरली तुमच्या ओतम्याची, तुमच्या उत्मीक जिविताची. आमकां विचारो. ताका लागून तो म्हणटा, शांती दिता तो देव आमकां सगळे वाटेन पवित्र कोत्ता आनी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक तुमकां मुणगे तुमचो ओतमो आनी कूड चुकय नासतना सांबाळूं. म्हणटच आमचो ओतमो आनी कुडूय आमी चूक नासतना देवा मुखार सांबाळूंक गरज. म्हणटकूच तुमकां आपयल्यान तो विस्वाशान बासायला तें तोच शांती पावयत. देवान तुमकां सगल्यांक आपयल्यान म्हणटच तो विस्वास तुमचेर दवरता. तुमी ताची पोरसां. सगलीं आमी देवाची पोरसां जाल्यार आमी ताचेर पातयेवन आसां जाल्यार गरज आमी ओतमो आनी कूड चूक नासतना सारकी सांबाळूंक. आयच्या शुभ वर्तमानान कांय बरीं आमकां उतरां मेळटात. देवान धाडलेलो कोण एक मनीस आसलो, ताचें नांव जुआंव. भाऊ भयणीनो, ओ भाऊ भयणीनो, किरीत भाशेन तो आंगावलें कसलें घालतालो. उंटाचें आंगावलें घालून तो रानवटी तोड आनी रानवटी मोव खाळून तो जियेतालो. आपल्या जिवितान तो किरीत भाशेन एक सॅक्रिफीस करतालो, त्याग करतालो. कोणाक त्याग करतालो? येतल्या सोरवंडराक. व्हडल्यान हाडून तो बोबाड मारतालो. हांव न्हय तो सर्वेस्पराचो मारूक तयार करात, ताच्यो वाटो तीर करात. हो ताडो हांव, पूण हांव तुमकां सांगता, हांव न्हय तो. कोण तो? तांणी ताका विचार केलो तेन्ना हांव क्रिस्त न्हय, हांव एलिशा न्हय, हांव ह्या संवसारान येवचो आसा तो मेसियस न्हय. म्हज्या फाटल्यान जो येतलो ताच्या वाणाच्यो वाद्यो सोडूंक म्हाका फावना. आनी कोणाक बाबा भयणीनो इस्रायल परंपरा प्रमाणे वाणो कोणाक फावो जातल्यो? फकत न्हवऱ्याक ह्यो वाणो तयार करून दवरताल्यो. कोणाच्यो वाद्यो सोडटाले? जो विस्वासी चाकर आसा ताकाच हे बाबा भयणीनो धोरण फावो जातालें. आनी बागेवन जुआंव बातीस म्हणटा, म्हाका हें फावो न्हय, खालती कायेन मानून घेता. हांव न्हय तो, पूण येतलो आसा तो तुमचे मोदें आसा. तो म्हजे उपरांत येतलो, पूण ताच्या वाणाची वादी सोडूंक म्हाका फावना. म्हणटच तयार रावात. तुमच्यो वाटो नीट करात, तुमचे मार्ग नीट करात. आज भाऊ भयणो, तुका आनी म्हाका एक विचार. खरेंच आमी तयार आसा? Are we prepared? Are we prepared to say that we are ready to receive Christ as our Savior? आमी जेजूची आज जल्माची परब 25 तारखेर बाबा मोदयांनीच्या मिसार पोरगोट्टेल्या. ह्या दिसांनी आमी येण्याची तयार करता. आयच्या दिसा गावदेते हो संतोसाचो आयतार आमी पोरगोट्टा तेन्ना ह्या ताच्या येण्याक आमी तयार आसूंक गरज. आमच्या जिवितान नवसरूंक आमी गरज. आमचें जिवीत नवसरुया. आमच्या जिवितान वायट आसा तें पयसावया. आमच्या जिवितान उणेपण आसा तें परतून भरून काडुया. देवाक लागीं सरुया. उदीक आनी उदीक बऱ्यो करण्यो करूंक आमी वावुरया. समाजान आमचे जिवितान जें कितें आमकां वायट दिसता ताचेर निशेध मारुया. आमच्या गरीब भावा भयणाक आमची फूल ना पाकळी दिवन तांची मजत आमी करुया. आमी समाजाचे देगेक आसलेल्यांक उदीक आनी उदीक भाव भयणो आमच्या समाजान हाडूंक तांकां आमचे बरोबर बाबा भयणो जिवंक आमी सोयेक दिवया. तेन्नाच की ही नातालांची परब, तेन्नाच की क्रिस्त येण्याची परब, तेन्नाच की सगळे खुशालकायेन रावंक हो समाज आमी घडोवंक पावतले. हीच कृपा आमकां सगल्यांक मागून घेवया. उबी रावया आनी वेळार आमचो भावार्थ उच्चारून सगलीं बरोबर म्हणया. सोत मानता देवाक, सोर पदवीदार बापाक, स्वर्गार आनी प्रितमीच्या रुसनाराक आनी जेजू क्रिस्ता ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुम्यो तो पवित्र
आंकवार मरितान सोनमलो पोंस पिलाताकाल ताणें कुस सुसले ताका कुस्सा सोडलो तो मेलो आनी ताका निकिपिलो तो मेल्ल्या मोदें देंवलो तिसरे दिसा मेल्ल्यांतलो जिवून जालो स्वर्गात सोडलो सूर पदवेदा देवबापाच्या उजव्याक बसला तुयतान जिव्यांनी मेल्ल्यांची मुनसुबी करूंक येतलो सोत मानता पवित्र आत्म्याक कॅथोलीक पवित्र सुबेक भक्तांचो एकठांय कुडीचें जिवनपण सासणाचें जिवीत आमीन सोमी येवचो जालो ताच्या येण्याक तयार जावंक सदांच कुशाल रावून थांबनासतना मागणें करूंक बागेवन पावलो आमकां आपयता ताचीं सुत्रां मनान धरून आमचे काळजाचे अंतरेक बापाक उबारुया. फ्रांसीस आमचो पाप साहेब आपल्या जिविता वरवीं दुबळ्यांक सोडवणेची कोयद्यांक सुटकेची दुखेस्तांक संतोशाची बरी खबर परगटीत आसा असो तांकां आपुणूच सोडवणेची खुणा जाता हे तांचे प्रयत्न सुफर कोर म्हूण ताच्या जल्माच्या दिसा मागतना ताका कुडी आत्म्याची बरी भलायकी फावो कोर म्हूण बापा लागीं मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयार बापा ही मागणी आमच्या गौरी बापान याज्ञिकांनी आनी धर्माच्या सगळ्या फुडाऱ्यांनी जेजून हाडलेलो क्रिस्ती जिविताचो आनंद आनी खुशालकाय आपल्या खासगी जिवितांत अणभवूंक आनी आपले पोरजेक अदीक करून फावसल्ल्या कारजांक खुशालकाय हाडून आनंदाच्या जोरीशी चलून व्हरूंक तांकां बापाचो आदार मागुया. देव आमकां दिवंक सोदतल्या आनंदाच्या वाटेर आमचे देशाचे फुडारी आडकोड्यांचे खांबे न्हय पूण सवलत दितले जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयार बापा ही मागणी ह्या मिसांत वांटो घेतल्या आम्हा सोमेस्तांनी थांबोन आसतना मागणें करून देवाक सदांच दिनवासूंक भावा भयणांक बरें करूंक आनी हे पोरी सदांच खुशाल जिवन सोडवणदाराक आशेंत रावूंक आमची काळजां बरवशाच्या आनी प्रिती मोगाच्या उमाड्यांनी बोर म्हूण बापा लागीं मागुया. दोयार बापा तुझ्या भुरग्याची मागणी दोयार बापा ही मागणी. थोडो वेळ उगी रावन आमची खासगी मागणी बापा मुखार आमी दवरुया. मोगाळ बापा ह्या दुखावलेल्या समाजांत जेजू आमच्या सुरवंडाक आमी आशेवन रावता आमची मागणी आयकून घे आनी आमची काळजां खुशालकायेन बरोवंक आमकां सोडवणुच्यो खुणा कोर म्हूण आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. बेटोने वेळार गीत घेवया. C43 पेज नंबर 46 C43.
म्हज्या बाबा भयणीनो इमोशन तुमचें बलिदान सूर पदवीदार देवबापाक मानता तसलेंच हांव म्हूण मागात. हे तुमच्या आदारांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मरणी आमच्या नाट्य वेवस्थेच्या नांवाक सगळेस्पोर मारून घेवं. सर्वेस्पर आमच्या बापा तुज्या पवित्र आत्म्यान बागयोन तांकवार मारीची कूस सुफोड केली. मोगाळ बापा सगल्या काळजान तुजी भोक्ती करूंक ही बोली आमी तुका समर्पितांव. तुजे अगणीत पदवेन सोडवणीचे वाटेन आमकां चलय आनी तुज्या जिवितान आमकां अदीक अदीक वांटो दी हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. सर्वेस्पो तुमचे सवे आसूं. आमची काळजां उबारूया. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पोरा पविहीत बापा सूर पदवीदारा आनी सासणाच्या देवा सूर काडी आनी सोताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो हो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तो येतलो म्हूण सगल्या प्रवाद्यांनी पोरगुटले. उतरावरत्या मोगानाक वारमायेन ताका सांबाळलो. जुवावान ताची वाट तयार केली आनी तो पावतोच ताची ओळख दिली. आपल्या जल्माचे पोरबेक संतोसान तयार जावच्या ताणें आमकां फावो केले. तो आमचे मोदे येवची वेळी प्रार्थना करून जागृत रावलोली. ताका मेळून आमी सगलीं गितां गावून वाखाणणेची. देखून आतां देवदूतां बरोबर आनी सुर्गीच्या सोलदोलबारा सांगाती तुजे मोहिमेचें कितो आमी निरंतरी गायता. बापा खरोच न्हू पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र करून आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच खोशेन कोश्ट मरोन सुसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी मुळे हो तुमी समेस्त घेयात आनी खयात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पोंची. तेसपरी जेवण जातूच ताणें कास घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी मुळे तुमी समेस्त घेयात आनी हांतलें पियात. ही म्हज्या रोगताची कास नवे आनी सासणी कोराराचें हें रगत पातकांचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारवतलें हें म्हज्या उगडासाक करात. बाबार्थाचो गोड पोरगोटुया. आनी एकाशी प्रेम येता तितले पावटी आमी तुजे मरण
बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जिवनपणाचो आमी भक्ती पडी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सर्वणीची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतल्या आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खी पृथ्वीचेर विस्तारलोली तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागेन बापा, फिलीप नेरे आमच्या गुणी बापाक आनी सगळे याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगांत वाडय. पुनर्जिवनपणाचो बरवंसो धरून मेल्यान त्या आमच्या भावा भयणीची काकूट कर. तांकां आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें पोरजोरीत मुखार मोड पडोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची एवेदी भोंवतणी एकठांय चलिल्ल्याची दया करून आमी मागता. आंकवार मरी देवाचे माई सांगाती चपोती भाग्यून सुसे भाग्यून धर्मतान सूर काळी तुका मानवल्यान त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वोंदोन आनी वैभव तुका सासनाच्या सासना. खुशाल रावात, मागणें करात आनी सगले परिस्थितींनी देवाक तुमी दिनवासात. ह्या आमच्या जिवितान आमी करूंक बाबा भयणीनो आमकां उदीक आनी उदीक आव्हान चॅलेंज. कित्याक आमची परिस्थिती जायते फावटी खुशाल आसपाची आमकां मेळना. जायते फावटी आमकां दुखूच मेळटा. मागणें करूंक आमकां जाय ते सोयीक आसात ते भायर रावपाक आमी जायते फावटी निबान दिता आनी आमी सदांच भाव भयणीनो देवाक मानता तसलें जिवीत जिवंक आमी जायत्या वायट वस्तूंनी सांपडटा. तर हेंच मनान धरून आमी उदीक देवाक मानता तसलीं भुरगीं जावंक जेजून शिकयलेलें मागणें सगलीं बरोबर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खुशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत. आमचो दिसपटो गिरास आसा आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां तरणीत पडूं दिवं नाका पूण वायटांतल्यान सर्वेस्परा सूर वायटांतले आमकां निवार. दया करून हे जिवितान सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सुरुंडारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरोवशान ओतरेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटोय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोन मृतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचे न्हय पूण जे पवित्र सभेच्या भावार्थाचे दिसका चिकुशे परमे तिका शांती दी आनी तुज तिका एकवटान सांबाळ. तो जेतान रासूच चलयताय सासनाच्या सासना. सोम्याची शांती सदांकाळ तुमचे सभे आसूं. माई मोगान एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूट कर. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप खातीर आमची काकूट कर. देवाचे शिवे संवसाराचे पाप खातीर आमकां शांती दी. ही देवाची शिरी संवसाराचें पाप काडटा ती शेलीच्या जेवणाक आपयल्यान ती सगळे आमी सुभागी. तुज्या एका पुत्रान म्हाका बरयलें.
आत्मिक कुमयाव खातीर मागणे मोगाळा जेजू मोगाळा तूं जेजू भोव पवित तूं संस्कारान भोव पवित संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हाजीर आसाय हांव म्हूण सोत मानता हांव सोत मानता सगळ्या वस्तूंन हांव सगळ्या वस्तूंन हांव तुजो मोग करता तुजो मोग करता आनी हांव तुका आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक म्हज्या आत्म्यांत घेवन आशेता आशेता हे घडयेक एक घडयेक तुका हांव तुका हांव संस्कारान घेवन संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी म्हज्या काळजान ये तूं म्हज्या काळजान तूं म्हज्या काळजान आसा म्हूण समजू आसा म्हूण समजून हांव तुका वेंगयता हांव तुका आनी वेंगयता आक्कोच आनी आख्खीच तुका एकवडटा तुका एकवडटा तुजे कडसून तुजे कडसून केदींच वेगळो जावं केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका म्हाका दिवं नाका आमेन आमेन Yeah.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा कोणवाड्या बापा, ह्या तुज्या देवीक जेवणाच्या बोडान पातकांतली आमी सुटो आनी जेजूच्या जल्माचे पुर्वेक आमी तयार जावं हें आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं. मातशें बसुया. देवाचे कृपेन खाजर जावंक मुखार सगल्यांत एलिस्टर फेर्नांडीस, पूत सोंपलेल्या रेमेरियस फेर्नांडीस आनी सोंपलेल्या दुमियाना फेर्नांडीस रावता चिकालीम. लग्न जाता लिझेट फिगेरेदो, दू इनासियो फिगेरेदो आनी अवरोरा फिगेरेदो रावता बोगमाडो. ही तांची तिसरी चीट. देवाचे कृपेन खाजर जाता ब्लाजियो आंतोनियो मास्करेनेस, पूत बॉनिफासियो आग्नेलो मास्करेनेस आनी जोसफीन मारिया लुइसा मास्करेनेस रावता सोकोर. लग्न जाता वासुला हेलिका फेर्नांडीस, दू विन्सेंट एंथनी फेर्नांडीस आनी ग्रेटा फारिया फेर्नांडीस. ही तांची पयली चीट. देवाचे कृपेन खाजर जाता विन्सेंट लुकस, पूत मारियानो लुकास आनी एक्झल्तासांव फुर्तादो रावता बोगमालो. लग्न जाता सेल्मा ग्लॅरिस लुकस, आंकवार पूत सांताना लुकास आनी गिलेर्मिना बार्बोसा रावता चिकालीम. देवाचे कृपेन खाजर जाता नॉलन जुलियान कार्दोसो, पूत डेस्मन आंतनी सिंप्लिसियस कार्दोसो आनी ओल्गा फातिमा ग्रेसी कार्दोसो रावता फातोर्ता. लग्न जाता मिशेल साविया फेर्नांडीस, दू राफाएल फेर्नांडीस आनी प्लासिदा रॉड्रिगीस रावता चिकालीम. देवाचे कृपेन खाजर जाता जॉन सी वाज, पूत फिलिप वाज आनी आंद्रेजा वाज रावता केपें. लग्न जाता फ्रिडा पेरेरा, दू सांताना पेरेरा आनी पावलिना कोस्ता रावता चिकालीम. ही सगल्यांची पयली चीट. हांचे मदें कसली आडकूड आसा जाल्यार तुमकां सांगून दिवंक कायदो आसा. सुमानाच्यो कार्यावळी किरीत भाशेन गेल्या आयताराक आमच्या इगोजीन कलेक्शन जालां 17,600 रुपया. दाबोली 1,450, सगळे मेळून 19,050 रुपया. फुडल्या आयताराक जावन आसा कोम्युनियो आयतार. भाव भयणीनो, तुमी थंयसर एनवलपां दवरल्यान ती पळयल्या आसतली आनी तुमच्याय सॅक्टर लिडरांनी एनवलपां आयल्यान उपकार करून मागता तुमी ह्या एनवलपान फूल ना पाकडी घालची. हे पयशे आमी इंडियेच्या मिसावांक आमी दिता. किरीत भाशेन आमी जाणा मिशन संडे जो करता आमी संवसारभर मिसांव आसा तांकां पाठयता. पूण कोम्युनियो इंडिया बिस्पांनी चिंतलें की आतां फॉरेन फंड्स बंद जाल्यात म्हणटूच हाका लागून इंडियेक आसलेले सगळे मिसियन डायसिसीस हांकां आदार करूंक मजत करूंक किरीत भाशेन हो कम्युनियन फंड उक्तो केला. किरीत भाशेन तुमी मजत करची म्हूण आमी मागता. आतां त्या आयताराक 3 मिसां. पयले मीस 6:30 मांडावळ करपी फादर आग्नेस समुदाय आसोय, दुसरे मीस होली फॅमिली समुदाय नाकेली आनी तिसरे मीस भुरग्यांचे मीस आनी दोतोन सत्र आयदोची. जी कोण भावा भयणीनो समुदाय आसात, किरीत भाशेन आमची भावा भयणां सॅक्टर लिडर्स तांकांय उगडास करता आनी सॅक्टरान रावतल्या वांगड्यांकूय उगडास करता. फकत सॅक्टर लिडर येनात, सगळीं जीं त्या सॅक्टरान रावतात तांणी येवन इगोज साफ करची. आनी तुमकां कायदो आसा हो. जायते फावटी आमी समजता हो वाव थोड्यांचोच, आमी फकत मिसाक येता, आवंता देता मिसाक आनी उबी रावता, मीस आयकता वेता. आमचो कायदो आमकां दिसता फकत सोंतेसांव, मरोण, बातिसाद आनी काजार तेन्नाच आमकां इगोज जाय, मागीर नाका. अशें करचें न्हय म्हण आमी मागता. उपकार करून तुमी इगोजेची साफ सफाई करूंक सगल्यांनी येवची. कोणूय ती जावं, भाडकारां जावं, मुणकारां जावं, तुमचे मदें जाती काती आसूं, इगोजेन येता तेन्ना सगळीं एक सारकी. म्हणटच तुमी सगल्यांनी पयशाकारां जावं, गरीब जावं, इगोज येवन तुमी साफ करची म्हूण आमी मागता. पवीस संस्काराक बसोवन बुधवारा दिसा सांजेची 7 वाजता आनी शुक्रारा दिसा सकाळचे 6:30 वाजता जातली. आयताराचे मीस ऑब्लिगेशन मीस सोनवारा आमचे इगोजेन 6 वाजता, दाबोली कपेलान 6:30 वाजता जातले. 25 तारखेर डिसेंबराचे किरीत भाशेन मोदयांनीचे मीस 11:30 वाजता सत्र आयदोची. ह्या मिसाची मांडावळ PPC करतली. आतां 24 तारीख आयतार येयला म्हणटच त्याच दिसा
मिसां जातलीं तिनूय मिसां आनी मागीर 24 तारखेर मोदयांनीर मीस जातलें 11:30 वाजता. सकाळचे मीस आमचे इगोजेंत 8 वाजताची मांडावळ करूंक लिजन ऑफ मॅरी आनी दाबोली कॉपेलांत मीस जातलें 7 वाजता. मिडनायट मीस म्हणजे मोदयांनीचे मीस जाल्या उपरांत क्रिसमस हॅम्पर नाकेली सेक्टर करतलीं स्टार कॉम्पिटिशन आसतलें. ही तुमची स्टार मटिरियल इको फ्रेंडली जावची म्हूण मागता. पयलीर जानेराचे कितें भाशेन देवाक आख्खे वरोस आमकां दिलां देखून आमी दिनवासतल्या आमचे पवित्र ओर सुरू जातलें रातचे 11 वाजता आनी मिसाची मांडावळ करतले युकरिस्टीक मिनिस्टर आनी सगळीं संघटना आमचे ह्या इगोजेंत आसात ती करतली मिसाची मांडावळ. सकाळचे मीस जातलें 8 वाजताची मांडावळ करतले कॉन्फ्रारीचे वांगडी आनी दाबोली कॉपेलांत 7 वरांचेर मीस जातलें. समुदायाचे जमाती आयचे दिसाक समुदाय जातली आवलिड्यो वालांकनी समुदाय रेंद्राबाट जॉन फेर्नांडीसाच्या घरांत तशेंच सेंट ट्रिजा ऑफ कोलकाता मदर ट्रिजा ऑफ कोलकाता समुदाय देवस्वा ग्रांड डॅनी आनी रोजिता हाच्या घरांत 6 वाजता. 20 तारखेर समुदाय जातली सेंट गाब्रिएल समुदाय वॉटर टँक नाझरेत मार्कीस हाच्या घरांत 4:30 वाजता. आमचे इगोजेन कोंकणी डायरी आयल्यात. म्हज्या पावलांक उजवाड कितें भाशेन घेवच्यो म्हूण मागता. 5च गेल्यात. वक्तार मागीर आमी बाय मातान सोदता आनी मागीर ना जालें म्हणटच म्हणटा फादर डायरी ना म्हणटच तुमी बाबा भयण आदी फुडेंच घेवची कित्याक देवाचें उतर पोरगुटूंक आनी देवाचें उतर वाचूंक तें नियाळूंक आमकां गरज. सगळे आमी पळयता वॉट्सॅपार येता तितलेय वाचता. वॉट्सॅपार विडियो आसा ते आसोन पळयता. आमच्या मोबायलाचेर आसा ते गेमी आमी खेळटा. आसा तितलेय आमी संवसारान पळयता. देवाचें उतर वाचूंक आमी फाटीं रावता. हें करचें न्हय बाबा भयणीनो कित्याक देवाचें उतर पाजलेली तोरवारी सारकें. आमकां तें आमचें जिवीत अदीक आनी अदीक सुदोड करूंक आमकां उलो मारता. तर तुमी ही डायरी वाचची आनी दिसपोटी देवाच्या उतराची नियाळ करचें म्हूण आमी मागता. जिविताचो प्रकाश आनी डेली फ्लॅश वर्साच्या वर्सा आमचो सांकिस्तांव म्हणटा फादर कोण घेनात थोडीं जाणां आसात. पयलीं जायतीं आसलीं आतां कोण घेना. हांव नको कित्याक तुमचे मदें शेडे मोडे आयल्या. वाय दॅट लूक वॉर्मनेस इन युअर लायफ. घेयात. फ्रांसीस आमचो सांकिस्तांव तुमकां जाय जाल्यार नांव बरयतलो आनी उपरांत ऑर्डर करतलो. फुडलो आयतार कम्युनिटी आयतार म्हणटच तुमकां सांगलां ते भाशेन एनवलप दवरल्यान तुमी ती व्हरची तुमची देणगी दिवची म्हूण मागता. बाबा भयणीनो आमी इगोर्जेन येता तेन्ना आमी बरे तरेन शिश्टाचारान बसचीं. जायते फावटी आमी मुखार बसूंक सोदिना. मुखायले माक रितेच आसतात. पाद्री येवन तुमकां बोबाड मारची पडटा मुखार येयात. फाटल्यान थोडो लोक लेट येवपाची सूय आहा. दे आर कॉल्ड बॅक बेंचर्स म्हणटच ते सदांच लेट कमर्स. म्हणटच ते येतात आपल्याक जाय ते भाशेन वेतातूय आपल्याक जाय ते भाशेन. आतां गायन काबार जावचें ना ते पयलींच भायर सरोन धांवतले. म्हणटच इट इज अंडरस्टूड सम ऑफ अस आर व्हेरी मच एनलायटन कॅथलिक्स. एनलायटन म्हणजे आमी चड आमचो उजवाड चड गेला मोतीन. जायते फावटी शिश्टाचार सांबाळात. मेंटेन डिसिप्लीन. जायते फावटी आमकां डिसिप्लीन मेंटेन करपाची संवय ना केल्यार अदीक बरी कित्याक आमचे जिवितान हे शिश्टाचार येतले. उबी रावया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. आशिर्वाद घेवंक आमच्यो तकल्यो बांगोवच्यो दर एका मागण्या फाटल्यान तुजो बाब आमेन जातलो. देवाचो एकलोच पूत आमचे मदें आयलो म्हूण तुमी सोत मानतात आनी नव्यान येतलो म्हूण ताची वाट पळोवन आसात. ताचे येण्याच्या पोरजोडान सर पदवीदार आनी काकलुत्साद देव तुमकां पवीत करून आनी आपल्या आशिर्वादान भरूं. ह्या जिवितान तो तुमकां भावार्थान तीर बरवंशान संतोशी आनी प्रिती मोगान उर्बेस आनी सुटसुटीत करूं. आमचो सुरवंडार मनशा सैम घेवन आयलो म्हूण तुमी संतोशान भरल्यान तशेंच मोहिमेन परतून येतलो तेन्ना तुमकां तो सासनीक जिविताचें इनाम दिवं. आनी सर पदवीदार देवाचो बापाचो आनी पुताचो आनी पवित्र आत्म्याचो आशिर्वाद तुमचे देव आनी तुमचे सवे सदां आसूं. वचून यात. क्रिस्ताची शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा.
शेवटा गीत घेऊया F13 पेज नंबर 91 F13 Krishna